Sentosan Bapa yang mandiran surga, stuti tuji gedung kagak amin surga. Bukan kata ukarado, bidai kamar kabulita. Jai Bapa, Jai Tuhan, Jai Tuhan Yesus Kristus, Jai Tuhan bumi ternya, Jai Tuhan Tritiwa, Jai Bapa, Jai Tuhan, Jai Tuhan Yesus Kristus, Jai Tuhan bumi ternya, Jai Tuhan Tritiwa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू बाळकते भोव मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, दीस उदेत आसतना जेजूक मान करूंक, ताची बेसमो जोडूंक, ताका अर्गां दिवंक, ह्या पुणशेताक आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक आमी मोगाचो स्वागत मागता. आज मोरयेक तेंपलान भेटयिल्लें तें स्मरण आमी करता मोरयेच्या समर्पणाचें. मोरयेक तिच्या आवय बापायनी तेंपलांत भेटयिल्लें मात्र न्ही, उपरांत मोरीच आपणाक देवाच्या सेवेक समर्पिता. आमकांय आमच्या वडिलांनी बौतिस्मा वेळार देवळांत समर्पिल्लें, आल्तारी मुखार आमकां न्हिदायिल्लें. ताचे उपरांत आमच्या जिवितांत कितल्या मापान आमी देवाक समर्पिलां. मोरये भशेन आमच्या जिवितांत कितल्या मापान आमी देवाक खलतीमान घाल्या, हे सवाल आज आमी विचारूंक फावो. जरी ह्या मिसवांत आमी सलवल्या जाल्यार मोरयेची ससाय, मोरयेचें प्रेरण आमी घेवचें गरजेचें. आनी ह्या दिशेन आमी मेटां काडटा आसतना ह्या पवित्र युकरिस्तान आमकां भेटचो जेजू ताच्या कृपेन ताच्या बेसवांनी बरो म्हूण आमी मागया. आनी ह्या दिशेन सुकलेल्या खातीर सुमेलाकचें बोगसाने मागया. नितळ काळजान आनी मनान जेजूक भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. आमचें उणेपण अस्कतकाय वळखून सुमेलकचें बोगसने मागून सांगता म्हणया. हांव पक्की सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसुगणे उसरून सांगता, मनान चिंतून तणाव उसरून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत घेवन सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
जे कोणे ह्या मिसाक तांचे तेसांवां दिल्लीं आसात त्या तेसांवाचेर संगतच आमच्या जण एकल्याच्या तेसांवाचेर देवाचे आशिर्वादा ह्या वेळार मागया. प्रतीक जावन फाल्यांच्या दिसा सर्व कॉयरिस्तांचें फेस्त, पूण आज ह्या पुणशेतांत सेवा दिवच्या सर्व कॉयरिस्तां पसत आमी मागया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुवें कृपेन भरलेले भाग्यवान अवकार मरयेसो आज आमी संतोषान उगडास करता. पवित्र आत्म्याचें बिडार जावन आपल्या जिविताचें तिणें एक मोगाचें समर्पण केलें. तिची विनवणी मानून घेवन आमी दिसपडते आमचें जिवीत मोगान तुका समर्पूंक आनी अशी आमची काळजां तुजे कृपेचे प्रत्येक दिसान दीस अदीक वगडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जीत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जकारिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सियोनाच्या दुवे गायन कर आनी संतोष भरीत जा, कित्याक तुजे मदें वस्ती करूंक हांव येता. उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा जायतीं राष्ट्रां सर्वेस्पर अशीं येतेलीं, तीं ताची परजा जातेलीं आनी हांव ताचे मदें वस्ती करतलों. तेन्ना दळबरांच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशीं धाडलां म्हूण तुका कळीत जातलें. पवित्र देशांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक आपले आधीन करतलो आनी जेरुजलेमाक नव्यान विंचून काडतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगे रावूं, कित्याक तो आपलें पवित्र निवास उठून येता. देवाचें उतार हें. देवाचें Saatmu santosta, dewamu jataru katai ullasta. Saatmu santosta, dewamu jataru katai ullasta. Udvik service paraso musu jiv kaita, atma musu devatai santosan urta. Musu atma santosna, deva mucha taru katai ullasta. Aple charan dasiche ताणे दया दाखयली, देखून म्हाका जनांगा सदैव म्हणटली. सत्सो आत्मो संतोषता, देवा मुझ्या तारुकातै उल्लासता. शक्तिवंतान मुझेतै विचित्रां केल्यान, काकूळ तुताची भक्तांचे संतत संतते. मुसो आत्मो संतोषता, देवा मुझ्या तारुकातै उल्लासता. मुसो आत्मो संतोषता, देवा मुझ्या तारुकातै उल्लासता. Hallelujah, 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 hallelujah.
हालेलुया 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 बाकी तू आंकार मुरिये मानोकला पावसाले तुझी तावसन मोलू क्रिस्त आमचो सोमी हालेलुया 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 सोमी तुमचे सोवे असो तुमच्याई सोबे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता महिमा तुका येसुया जेजू जेरुजलेमा लागसार पावतस आपले दिश्ट शेरा वयर घालून तो रडलो आणि म्हणालो समाधानाक वरन पावयता ती वाट तूं आजपुणी जाणा जाल्लें जाल्यार पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा वय येतले दीस जेदवान तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशींनी तुका बंद करन फुमार करतले तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुर्ते नास करतले तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे नात कित्याक देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय देवाचे उतर बाळका जेजू थंय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय जेरुसलेमा विशांत जेजून उसारचें उतरां आनी जेजूचें रडणें आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें आनी आयज प्रत्येक जावन प्रस्तावना तुमी आयकले प्रमाणे मोरयेक तेंपलांत समर्पिल्लें स्मरण आज आमी संभ्रमता ह्यो दोनूय संगती थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया पवित्र पुस्तकांत वांजेलांनी जें कितें आसा मोरये विशांत भोव उणें उल्लेख आसचे ती केदाळा जल्माली खंय जल्माली तिचे आवय बापूय कोण ती खंय अंतरली ती अंतरली गे आनी कितें जालें आनी कितें जालें त्या विशयान कांय ना कित्याक मोरी वांजेलाचो सेंटर न्हय केंद्र न्हय जेजू वांजेलाचो पवित्र पुस्तकाचो सेंटर आनी ह्या खातीर पूण असो अर्थ न्हय मोरयेच्या जिवितांत कांय जावंक ना आनी ह्या खातीर आमकां संप्रदाय आसात ट्रेडिशन म्हणटा आमी आनी तशेंच हेर पुस्तकां आसात आनी तशेंच ताच्या उपरांत जायते विजन्स आनी जें कितें जेजून ह्या देवान फावो करची आसली समजुनी आसा आनी ह्या समजुनेच्या आदाराचेर इगर्ज मतां वळखून घेता लगभग 3 वर्सांच्या प्रायर भुरग्या मोरयेक तिच्या आवय बापायन तेंपलाक समर्पिल्लें कित्याक समर्पिल्लें म्हळ्यार जोखीम आनी अन्नाक तांच्या तरणाटपणार भुरग्यां जल्मोवंक ना ती वांजडी जावन आसली आनी परिणाम जायते दूख तिका आसलें आनी जायते तांणी बसवण्यो केल्ल्यो जायते फावटी तांणी मागिल्लें आनी सदांच बरो वचो गेलो म्हणून सांगतना ती दोगांय वचून परत्यान वचून तांणी तेंपलान मागिल्लें आनी तें मागणें करतना अन्नान बसायिल्लें जर तूं म्हाका एक भुरगें दिशीत जाल्यार हांव संपूर्ण जावन ताका तुका समर्पितलीं तें भुरगें तुजेंच जातलें म्हणून देवाक तिणें एक भास दिल्ली जशें पोरण्या सोल्ल्यान आमी पळयता सालमांवच्या आवयन ती भास दिल्ली हन्नान आनी सालमांव 3 वर्सांचो भुरगो आसतना ताका देवाळाक समर्पिल्लें सादारण तेंच एक पॅटर्न मोरयेच्या जिवितांनी घडता आनी खाली 3 वर्सांच्या प्रायर भुरग्या मोरयेक तेंपलाक समर्पिल्लें तसलें एक घडीत जालें हें घडप न्हय हें घडीत कितें आदार आसात जायते आदार आसात प्रत्येक जावन हें कित्याक भेटयलें गे म्हळ्यार देवाचें येणें ह्या जेजूचें सोडवंदराचें येणें लागीं लागीं पावलें म्हणून जुदेवांक कळीत आसलें कित्याक प्रवादे मोखांत बासावणी केल्ली आपूण भेट दितलो म्हणून
आणि ही बसवणी जारी जावच्याक जायत्यांनी आमच्या कुटुंबांत तो जल्म जे म्हणल्या आशेन जायत्यांनी आपल्या भुरग्यांक तेंपलाक समर्पिल्लें त्या वेळार. पूण कोणा मुखांतर जल्मातले रायाळ कुटुंबा मुखांतर जल्मातले दाविदाच्या संततेन जल्मातले म्हणल्यार तसो प्रवाद आसल्यान साद्या लोकांक आपणाच्या कुसव्यांत जल्मातले म्हणलें सोपान चिंतूंक नातलें. पूण अशें आसता मोरी एक मात्र तेंपलांत भेटयल्लें न्ही, तिच्या बराबर तिच्या पयलें तिच्या उपरांत जायत्या तरण्या चलयांक तेंपलांत भेटयल्लें. कितें तांचें काम आसलें? जेजूक तेंपलांत भेटयतना उतरप्रायेची तो सिमियांव आनी तशेंच अन्ना आनी एकली तांकां भेटोवंक येतात. ती सदांच तेंपलांत आसली. हांची जबाबदारी जावन आसली ह्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करची, म्हणजे तेंपलांत कशी सेवा करची, कशें मागणें करचें, कशें किर्तनां भेटोवची, कशें सेवा दिवची, ह्या विशयान तांचें आसलें. आनी ह्या खातीर जें कितें आज आमी संभ्रमता मोरयेच्या आवय बापायन केल्लो तो त्याग, ती पाळली ती बसावणी वर्त्या खंडीत जावन एका रितीची दादोसकाय आनी एका रितीची बेजाराय. कित्याक जायत्या वर्सां उपरांत जल्मालें एकच भुरगें खाली 3 वर्सांचे प्राय तेंपलाक भेटोवचें तितलें सलीस न्हय. जायतीं दुखां तांणी गळयली आसतली. पूण समर्पिल्ल्याचो परिणाम जावन मोरी सदांच खतावीन जावन उरोवंक सकली म्हूण येत संपूर्ण जावन देवाक समर्पीत जावन देवाच्या हाजरेंत जियोंक सकली. भवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलाक आमी येवचें तर जाल्यार जेजू रडलो. हांगा रडनातलीं कोण आसात की? जिविताच्या एका ना एका घडयेर आमी सगळे रडल्या. आमी नेनाव आनी कितलें आमकां रडोवंक आसा म्हणून. जिवितांत चलवण येतना, दूख येतना, आनी कितें जाताना, मरण येताना आमी रडता. पूण सडावत आमचें रडणें आमचीच बिरमोत पावोवन आमचीच दूख बघून आमचें रडणें. आनी एकल्याची दूख पळोवन रडचें इल्लेशें उणें. बहुशा मोर्न जाल्ल्या दर आमी रडटा, पूण कुटुंबाचें लागशिल्ली रडच्या बरी दुसरें रडानात. दोळ्यान 1-2 दुखां येवंक पुरो, उरली रडली पळयतना दोळ्यान 1-2 दुखां येवंक पुरो, पूण ताची तीव्रता सेम न्हय. म्हणजे तुका कितलो लॉस जालो आनी तुजें रडणें सांगता वेता, तुका कितलें दुखलें आनी तुजें रडणें सांगता वेता. पूण थोडे फावटी थोडीं सुस्कान रडतात, भायल्यान दिसतात तीं दुखां, थोड्यांची दिसनात, थोडीं भितर जिरयतात. प्रत्येक जाण आमच्या समाजांत दादल्यांनी रडोवंक नजो. तो रडलो जाल्यार तो अस्कत म्हणलें तसलें एक चिंताप आसा. देखून ताका कितलें दूख जाल्यार ताणें भितर जिरय जें म्हणलें तसलें एक पिशें चिंताप आसा. हांव पिशें म्हणून सांगता. कित्याक रडणें एका रितीचें बुजवण दिता. ल्हान भुरग्यांक पळय, ते रडल्या उपरांत सुस्कान रडल्या उपरांत ताच्या उपरांत समाधान जाता. रडणें एका रितीन आमकां थांबयता. ती दूख सोसून व्हरूंक एका रितीची सकत दिता. तें रडणें बरें जिरोवचें म्हणजे तें व्यक्त करनासर रावचें बरें. या तांतू एक व्हडपण पुरुशत्व दादलेपण आसा म्हणल्यार तो वाद खंडीत जावन सारको न्हय. मानसशास्त्र सांगता जें कितें तुका दुखलें तें व्यक्त कर, तुजें भोगणां तूं व्यक्त कर. आनी ह्या वरवीं जो कोण व्यक्त करता असो अर्थ न्हय बेश्टें जरी मेळिल्लें म्हणल्यार रडाचें म्हणून, पूण केन्ना वैयक्तीक जावन तें दूख जालें तें रडोवंकूय आमी शिकाचें. हाचे वांजेलाक आमी येताना जेजू रडलो. खाल्याक रडलो? ताणें रडलेलें नसलीं 3-4 निदर्शनां आसात. लाजराच्या फोंडार तो रडलो. आमी मरना ते दळा ते प्रार्थना म्हणटा, लाजराच्या फोंडार तो रडलो, चोमया आमची दुकां पुसून काड. लाजराच्या फोंडार तो रडलो. मागीर खंय रडलो? कुरीस वोवून येताना जेरुसलेमच्या स्त्रियांक म्हणालो तो, तुमी रडनाकात म्हजे खातीर रडना, तुमचे खातीर रडा म्हणालो. पूण गेत्सेमनी म्हणान रडलो तो, रगात गमेलो आनी दुखां गळोवन हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा तो दुखां गळोवन बोबो घालन बोबाट मारन आपल्या बापा लागीं विनंती करूंक लागलो, ह्या अणवरात निवार म्हणून. निवार उगना, रडलो. आनी आईच्या वांजेलांत जेजू रडता. हाका पूरक जावन लुकाच्या वांजेलांत परत आमकां आयकूंक मेळटा. जेजून सांगचें तें वतना एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदांक आरावंक आशिल्ले बडी हांव कितलो आशेलो हे जेरुसलेमा तुका म्हज्या
म्हज्या लागीं हाडच्याक म्हज्या लागसार हाडच्याक तुका आरावून धरच्याक. देखून जेजूचीं दुकां विशेश रितीचीं दुकां. जेजूची दुकां सेल्फ पिटीचीं दुकां न्हय, बिरमोत पावचे आपणाची बिरमोत पावची दुकां न्हय, असहायकपणाचीय दुकां न्हय म्हूण सांगयत. समाधानाक वर्ण पावयता ती वाट तूं आज कोणी जाणा जाल्लें जाल्यार म्हणून जेरुसलेमाक पळोवन तो रडता. मातेव, मार्क आनी लुकाच्या वांजलांत जेजू गालेलिया तावन आपल्या नजरेत आनी गालेलिया तावन त्या तावन जेरुसलेमाक वेचत आसले वाट ती. आनी निमाण थंय पावल्या उपरांत एका हप्त्या भितर ताका खुरसायतात. जेजूचें पैन एका वर्साचें ह्या तिनूय वांजलांनी. जुआंच्या वांजलांत मात 2 वर्सांचे गेले चड ह्या 3 वर्सांक म्हणून पळोवयात. म्हणजे जेजू शिकयत जेरुसलेमाक गेला आनी जेरुसलेमाक वचून पावतना तो रडता. कित्याक तो जावन असो सडवणदार पूण ताची वळख मेळोना. ताका आयकूंक तांणी गन्न केलें ना, कॅर केलें ना. जेरुसलेमाच्या टेंपलाचेर जायतो अभिमान सुदैवांक आशिल्लो, जायतो. सलमाव रायान तें बांदलें, दावीद रायान ताच्या बापायन तें तयार केल्लें आनी देवानंत तांचो वस्ती करता म्हूण बसयल्लें मात न्ही, ताणें वस्ती केल्ली देवान. रायांच्या पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटा खंयच्या रितीन देव तें टेंपल आपणाचें करून घेता आनी आपणाचें हजरपण थंय दिता. पूण सवकास सवकास विसर पडली. कोणाक विसर पडली? सुदैवांक. खाल्या विशांत टेंपलांत देव वस्ती करता म्हणल्या विशयान विसर पडली. टेंपलाच्या विशयान मात्र तांकां अभिमान भोगलो. तांतूं एक देव आसा आनी तो देव निती करत. फटकेरपण तो सोसिना, अन्यायी तो अन्नाडपण तो सोसिना म्हणल्यार विसर पडली. आनी केन्ना तो देव न्हय मात्र टेंपलांत एका अगोचर रितीन तो जियोंक आशेता, साक्षात जावन मनशा रूप घेता, कॅर केलें ना, गन्न केलें ना. आनी जेजू रडलो. समजनाने तुमकां म्हणून रडलो. फातराचेर फातर उरचो ना. तुमी ह्या भायल्या टेंपलाचेर तुमी अभिमान पावता जाल्यार तुमकां डिसअपॉयंट जावचें जाल्यार, रडचें जाल्यार दीस येतले. तुमच्या बाळांक, तुमच्या भायल्या भुरग्यांक तर नास जावचें जाल्यार, तुमकां संपूर्ण जावन विभाड येवं जाल्यार दीस येतलो म्हणून प्रवाद करून रडलो. जालो गिव प्रवाद? वय जालो. पुर्तेक पावलो. जेजू मरोवन कांय एक मेजून 35 वर्सां भितर, 40 वर्सां भितर, 40 वर्सां जावना, क्रिस्त शका 70 सगळें जेरुसलेमाचें टेंपल कोसळून गेलें. खाली एक उणद मात्र उरली. ती आतां हें आसा वेलिंग वॉल म्हणटा हांव. थंय वचून जुदेव आजुनूय रडतात. आजून तें बांदूना टेंपल, जावना आनी कितें जावचें ना. आनी तें कोसळून घालच्या पयलें लगभग 1 वर्स दाड घाली. कोणाकच भायर वचूंक, कोणाकच भितर वचूंक सोडूना. उपाशी पडून मेलें थंय भितर. भाऊ न्ही भयणी न्हू, 2 संगती आमच्या गुमानाक आमी उडास दवर. खंडी जावन हांगासचे आवय बापूय तुमी जायतीं तुमी रडल्यात, रडतात. कोणा विशयांत? तुमच्या भुरग्यां विशयान चिंतून, तांचो फुडार चिंतून, जावं पुरो तांची अस्कत काय चिंतून, जावं पुरो आनी कितें येवंक आसा त्या विशयान चिंतून तुमी रडतात. असहायकपणाची दुकां नाका. आमच्या भुरग्यांक सारक्या वाटेन हाडचे पासत हर एका आवय बापायन दुकां गळोवन विनंती करूंक आसा. तें बरें तें. आनी तुमच्या दुकांक लागून खंडीत जावन तो सर्वेस्पर देव तुमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालतलो. हें तुमचें कर्तव्य. बेश्टें वचूंक सोडचें नाका. परस्परी न्हय ती, थंय तुमची भुरगीं. जशें जेजूक आपल्या परजे विशांत ती बिरमोत दिसली, एखादें तेजें असहायकपण भोगलें, इतलें हांवें शिकयलें, इतलीं अजापां केलीं जाल्यार हांकां आयकना न्ही, हांकां समजना न्ही म्हणून निमाणें तो रडलो. तसलीं दुकां गळोवचें तसलीं जायतीं आसात. शिरापाचीं दुकां न्ही. हें एखादें तिच्या मागणेचें दूख आमच्या भुरग्यां पासून रडया, रडोवंक फावो आमी. दुसऱ्यान आमचेच पासून ती आमी दुकां गळोवंक सकाजे. देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखलें नाय. आयच्या वांजलाचें निमाणें उतर. देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखलें नाय. कितले फावटी भेटोवंक येता म्हाका आनी तुका तो. आमी मेजूंक शकचे ना.
आयच्याच दिसा जर आमी कॉन्शियस जावन आमची मोत समान रितीन वापरता तर जाल्यार जायते फावटी आयच्याच दिसा तो आमकां भेटोवंक येतलो, आमचे लागीं उलयतलो, आमकां तो आपडतलो, आमकां तो तिदवितलो, पुता हें सारकें न्ही, पुता तुवें रागान रावचें सारकें न्ही, तुवें बक्षिचें, पुता ह्या वायट संवयेंतल्यान तुवें भायर येयचें, तो सांगतलो. देव तुका भेट दिवंक आयलो तो काळ तूं वळखलें नाय. जुदेवांक जाल्ली स्थिती आमकां जावची नाका, कित्याक तें तेंपल हांव आनी तूं जावन आसा म्हणलें सत सांग पावल प्रगटता. मोरयेक तेंपलान समर्पिलें, सदांच देवाची जावन उरली आनी आमकांय समर्पिलां आमी देवाचीं तेंपलां. आनी ह्या तेंपलान तो वस्ती करूं न्हय हेर कितेंय, परत ह्या आल्तारेर तो येता. सदांच त्या सोम्याक आमच्या जिवितांत स्थान आसूं, संतोशाचीं दुखां तो गळोवन आमचें जिवीत पळोवन आनी ह्या मुखांतर आमचें जिवीत नंदन जावं. हें बेसांव मातसो मेस्तांक फोगो जावं. स्वीकार कर बापा कानिका आमची, भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा कानिको आमी त्यो हाडून आयल्या, गुंडो आनी वायट्यो तुका भेटयता. तन्मंत आमचे तुका अर्पिता, तुझ्या मोगाची आशिता. स्वीकार कर बापा कानिका आमची, भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा. ओन निबडिनो आमी भेटोवचें हें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या तंटलें बलिदान आपल्या मनांतल्या नैवेक आनी आमच्या कपस्तीक सर्वेस्पद घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्याय सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व कडेनी सर्वतय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अंकवार मोरयेक तेंपलांत भेटयलेलें हें स्मरण आज आमी करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबाळ तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार बदला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका चे सर्वेस्पराचे नावे तुकाचे, उंसर्गी तुका चे. बाबा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सुसुंबेच्या आदीं ताणें वंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good, burger to ya. जिसू मेलो, जिसू जीवन सारा, जिसू नव्यान येतलो. जिसू मेलो, जिसू जीवन सारा, जिसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सर्वांची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचा वडाच कर. आणि फ्रांस आमच्या भगवान बाप्पा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आणि सगळे याजकीय वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय. जीवन पनसबर वसू दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामूळ पळोवंक फोव कर. आमी सुमेस्तांची दया कर म्हणून मागता हांव. आंकवार म्हळ्या देवाचे मेये संगती, भगवून जुजेलीचो पती, भगवून धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू संगता, तियास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा, सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. जेजून शिकिल्ले मागणे सांगाता भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुजे धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेचे शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे स्थिती. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेली सुभागी. सुमियातून गिरतनीचे म्हाका फोवना दुत्रांस म्हाका भलायकी. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमचे दोळे आमी दंप्या काळजान आमच्या जेजू आयला. शांती समाधान बेसांव देवाचे रास घेवन आयिल्ल्या जेजूक ताच्या लोकांनी स्विकार केलो ना. जेजू तांच्या काळजाची स्थिती पळोवन रडलो. जेजू आज म्हज्या आनी तुज्या काळजांत आयला. आमचें काळीज पळोवन आमची जिणी पळोवन आमचें मौन पळोवन जेजू कितें करतलो? रडतलो वा शाबासकी उसारतलो?
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयस उगडास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सर्वंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. हांव कोरमरयेची देख घेवन आनी तेच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. भोव न्हू बडिनो, आज तुमकां येदळूचो तिळसिल्ले प्रमाणे मोरयेच्या समर्पणाचें स्मरण आमी आचरण करता आनी हो दीस पवित्र सभेंत प्रो ओरांतिबूस डे म्हणून नमयारला. ते लातीनाचो शब्द तशें म्हळ्यार मागणे करतेल्यांचो दीस म्हणून अर्थ. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान हो दीस स्थापन मॉनेस्ट्रीच्या 4 वण्टी भितर आसून मागणे, ध्यान आनी सॅक्रिफिसाची जिणी जिवन संवसाराच्या सल्वसां पासून निरंतर मागणी भेटोवन आसच्या धार्मिकां पासून मागोवंक ताणें उलो दिला. ह्या संदर्भार आमी कांकणांडीत आमच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींचो तशेंच मिलाग्रेसांत आसच्या पुअर क्लेर धर्म भयणीचो मोगान उडास काडटा. फाल्यांच्या दिसा सान सिसिलिया एक आंकवार आनी रक्त साक्षी हिचें स्मरण आमी करता. तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे ती सक्कड कॉयरिस्तांची पात्रोन जावन आसा. ह्या संदर्भी आमी हांगासर पुणशेतांत देवस्तुते वेळार गायन करच्या सर्व कॉयरिस्तांक ह्या फेस्ताचे सुभाशय पाठयता. हर मिसा वेळार गांवचो एक एक पंगड आसा. ह्या सक्कड गायन पंगडाचो आमी मोगान उडास काडटा. सागोस्तीन म्हणटा, जो कोण गायता तो दोडत्यान मागता. कॉयरिस्त गायन करचे मुखांतर आपूण जावन मागता मात्र न्ही, हेरांकय मागोवंक आदार दिता. असलें वर्ते मिसांव करच्या ह्या सर्व कॉयरिस्तांक तशें कॉयर मेस्त्री मानेस्त सायमन रोड्रिगस हाका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचो अभिमान आनी दिनवासनी घट्ट 2 ताळयो पेटचे मुखांतर ह्या सर्व कॉयरिस्तांक पाठवया. आयतारा दिसा आमी जेजुरायेचो दाबाचो आचरण करता, क्राइस्त किंग फिस्ट, आनी तो देवस्तुतीच्या वर्साचो निमाणो आयतार. नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर सोनवार दिसा हांगासर ग्लोरिया 2024 चलता, म्हणजे क्रिसमस कॅरल्स गायन स्पर्धो 3 विभागांनी तो चलता. पयले 4 वरार इस्कोलाच्या भुरग्यांक, त्या उपरांत हांगासर इंग्लिशांत आयताराचे मिसाचें बलिदान आसा आनी त्या उपरांत फिरगजेच्या कॉयर ग्रुपांक आनी उपरांत ओपन टू ऑल म्हळ्यार कोणेय एक पंगड रचून ह्या स्पर्धांत भाग घेवयेत. हाचे विशयींत सडीत विवर भायर आसा. तुमकांय ह्या स्पर्धांत भाग घेवंक तुमचें नांव रिजिस्टर करूंक अवकाश आसा. मात्र न्ही, तो दीस हांगासर सांजेचो दीस क्रिसमस गितां आयकून ताचो स्वाद साक्षान करचूंक तुमी हांगासर येवं येता. खाणाचीं, खेळाचीं आनी इतर स्टॉल आसात. जर तुमकांय हांगासर फुंक्याक स्टॉल घालूंक जाय तर तुमी म्हाका भेटयेत. देव बरें करूं. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचें उतर परगट केल्ल्या मनदेग बाब दीप फेर्नांद तशेंच सा भेटोवन केल्ल्या याजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. नव्याना खातीर दिमी म्हणया. बाळोक जेजूचे नोवेन. मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिता गुणकर्न दैवीक वयस म्हळें नांव ताका फावू जालें. नेनरांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा,
कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सर आमच्या गरजो बाळका जेजू मुखार दवरया. कितें आमची दूख आसा जावं पुरो कुडीची जावं पुरो मोतीची भोगनांची कितें समस्या आसात आर्थीक समस्ये जाग्याचे समस्ये हे संबंधाचे समस्ये हे सगळे बाळका जेजू मुखार दवरया. प्रत्येक जण आमच्या एकामेकाच्या आनी आमच्या कुटुंबांतल्या संबंधा पासत आनी तशेंच आमच्या आनी देवा मदल्या संबंधा पासत मागया. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत आसच्या भुरग्यां बाळा पासत बरें प्रेरण दिवच्या की चड वायट प्रेरण दिवचें तसलें वायट वाटेक वडच्यो तसल्यो सक्त्यो आज चड आसात. आनी ह्या वरवीं भुरग्यांनी वाट सुकचें सलीस वाट सुकच्या अवकाश चड आमच्या भुरग्यांक राखणी सांबाळ. आमच्या भुरग्यांक वायट वाटेत आवण पासांत आवण राख म्हणून मागया. तशेंच घोव बायलाच्या संबंधांत कितें हेर आयल्या जाल्यार कितें समस्या आयल्या तर जाल्यार आमच्या कुटुंबांत तें बरेंपण दी एकामेकाक बोगसूचें जिवीत परत संतोशान बांदून हाडचें बरें मोहन आमकां फोव करून मागया. बरी सैरीक अशें येवणू बरें काम अशें येवणू आनी तशेंच विविध गरजो भुरग्यांचें देणें अशें येवणू जायत्यांनी आमची मागणी विचारल्यांत तांकांय सुम्या मुखार हाडया. मोरयेक तिच्या आवय बापायन समर्पिलें तेंपलांत की तांचो स्वार्थ तांणी आपणाचो चिंतूंक ना. एकल्यांच भुरगें कांय चिंतूंक ना समर्पिलें आनी ती खंडीत निराशी जावनात. आस तसल्यांच चॉयस करच्यात आसल्या भुरग्यांक एक धर्मीक जावंक एक याजक जावंक जर आमच्या कुटुंबांत तसलें आपोवणें आसा त्या आपोवण्याक खालती मान घालूंक भावार्थान तें स्विकार करूंक आमच्या आवय बापायक तें बळ दी म्हूण मागया. ही सर्व प्रार्थना संगता घालून आमी प्रार्थुया. हे बगेवून तूं जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी अजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवूं उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावान बरोव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन बरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देवाचो पूत मनीस जाल्ल्यान तसलें घडीत वळखून घेवन हो मिस्तेर आमी 3 फावटी परगटया. देवाचो पूत मनीस जालो देवाचो पूत मनीस जालो देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणी. जेजू बाळकाक मागणे. ये अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतेन भरुलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतले अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिव दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोकणी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदांच सर्वदा आमेन. म्हणलेल्या सर उपकारांक घर जावन सांगता म्हणया. ए बहुदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भितूंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णी केल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार
आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजापांच्या इमेजे मारिफात सगळ्यान विस्तरूं दी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दी आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दी सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेत आनी रास करता सासनाच्या सासना. म्हयन्याचो चवथो ब्रेस्तार आज प्रत्येक जण आमच्या पिरेस्त भावंडा बसत मागोवंक आमकां एक अवकाश आमच्या कुटुंबांत आसच्या आमच्या शेजाराच्या जावं करून आमकांच कितें पिडा कश समस्या आसात ती पिडा सुमियत हांव गूण जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो ताची सासू माय तापान न्हिदोन आशिल्ली. तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतस तिचो थाप सुटलो आनी ती उठोवन ताका सरबराय करूंक लागली. सांजतस जायत्या देंवसार लागल्या जनांक लोकांनी ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसरांक धांवडयलें आनी पिरेस्तांक सगळ्यांक गूण केलें. अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिराशिरा ताणें वावयली. सुमेच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या आनी ताचे गूण करचे घाई तें रगत सदांच आमकां चड आनी चड भलायकेन भरता. थंय ताचें रगत आमचेर मागून घेवया. कश्ट जाल्यार आमच्या बोंडांचेर उतर प्रायन आनी तशेंच विविध तिच्या पिरेशिरेर वळवळतल्या घरा तशेंच आस्पत्रिणी आसच्या या आस्त्रांनी आसच्या आमच्या भावंडांक सुमया मुखार हाडया. मोगाळा बापा तुवें तुज्या पुता जेजूक आमचे सोडवणे पासून संवसारी धाडलोय आनी ताच्या खुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलें. आज ह्या आमच्या पिरेस्त भावा भयणी पासून आमी तुज्या लागीं विनंती करता तुजे काकूळ तुजी दिश्ट तांचेर घाल. तांची पिराशिरा सोसूंक तांकां आदार दी आनी तांचे पिडेंत तुजेर भरवसूंक तुजी कृपा तांकां दी. तांच्या भियाच्या वेळार तांकां धैर्य जा. निराशेच्या वेळार भरवसो जा. ह्या आमच्या भावंडांच्या कुटुंबांक तुज्या बेसावांनी भर. पिरेस्तांची सेवा साकरी करतना तांकां सोंसणीकाय दी आनी भरवसो लाभय. तुजे लागीं क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात मागता हांव. आमेन. घडघडी म्हाका बाळकाची सूर मुची तुका सूर पुसली तुवें बाळकाची सूर. घडघडी राखली म्हाका बाळकाची सूर मुची तुका सूर पुसली तुवें बाळकाची सूर. वंदाची सूर बाळकाची सूर Urkani voglap tuka sedans Jesu. Bondan Jesu, barka Jesu. Urkani voglap tuka sedans Jesu. Urika tisa tuves maka selilo. Urkudi maka tuves bores dilele. Urika tisa tuves maka selilo. Urkudi maka tuves bores dilele. Musu musu tartu balu Jesu. Musu musu tartu balu Jesu. Urkudi rakli maka barka Jesu. Mucin tuka ser pusli tuka barka Jesu. Urkudi rakli maka barka Jesu. Mucin tuka
हांसूर पुसली तुवें बाळकाची जून मुखार पुत्रा सोमे हांव क्वार मोरया आशिर्वाद दी आमकां भगवान कुर्साचे करून देव आमकां आमचे देव आमच्या सुणंतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान